नमस्कार. यशस्विनी हे वळेरेंत सगळ्या आमच्या आयकुप्यांक माये मोगाचो येवकार. मोगा आयकुप्यानो, आयज एक यशस्वी अशी महिला अस्तुरी आमच्या स्टुडियोंत आसात. बाय शिवानी बाकरे. साखळे गांवच्यान त्यो मुजरत हांगा आयल्यात. तांकां आपोवणें आमचें गेलां कारण अशेंच काम, असोच वावर त्यो करतात जातूंत अस्तुऱ्यांक प्रेरणा मेळटा. नमस्कार शिवानी बाय. नमस्कार. यशस्विनी वळेरेंत तुका येवकार. आमी आयकलां तुमी खुबशीं खाणां करता, रुचीक अशें जेवण करता आनी हेंच आयकून आमी मुजरत तुमकां आयज हांगा आमच्या स्टुडियोंत आपोवणें दिल्लें आसा. आतां हांवें म्हणलें की तुमी खाणां करतात. एक्झॅक्टली कसलीं खाणां करतात तुमी शिवानी बाय? हांव सगळे फूड प्रॉडक्ट्स म्हणजे शेव, चकली, चिवडा हे सगळे फेस्टिव्ह आयटम्स सगळे. त्या शिवाय हांव स्नॅक्स आयटम्स म्हणजे सगळे गुलाब जामून, स्वीट्सान जे उरतात अशे थोडे दीस. आणि त्या शिवाय कॅटरिंग घेता हांव एक 50-60 लोकांचो. पूण सगळे हांव घरा बसून करता. म्हणजे हांव भायर खंय वचून करून दिना लोकांक, ती येवन व्हरतात म्हज्या कडल्यान. आणि त्या शिवाय मागीर लोकांक जे आतां फुला खातीर लागता खाणां ती करून दिता, फराळ. त्याशिवाय जे आयटम जाय तांकां, त्यांचे कितें बजेट आसा त्या हितून सुद्दां बसून तांकां करून दिता तशें. हय. आणि तुमी कितें आउटलेट बीन तुमचो कितें आसा? ना, घरानूच करता आणि सगळ्या ऑर्डरींचेर. आणि बरे सगळे जिन्नस वापरून होममेड घरातले म्हणजे दूध, तूप सगळे असे घरांतले वापरून करून दिता लोकांक. बायल ही तशी मुळातूच आमी म्हणया सुगरण न्ही. तिच्या हाताक रूच आसता. आमच्यो आवयो, आज्यो अशें तांच्या कडेन नांव कमयलां पळय. तातूंतच तुमचें अशेंच नांव जालां. म्हाका सांगात, हें तुमच्या घरान बीन पयलीं आशिल्लें, तुमकां खंयच्यान आयलो हो गूण? ते म्हणजे पयलीं आजी करतना पळयल्ले सगळे. तिच्या कडल्यान एक आसले भितून, पूण म्हाका एक खबरूच ना की हांव करूं शकता हें. कॉन्फिडन्स नाशिल्ले. आणि हांव लग्न जावन गेले तेन्ना मायन सगळें शिकयलें म्हाका. पयलीं कांयच करचें पडूं ना. मायन सगळें दाखयलें कशें करप. मायन दाखयलें म्हणजे तुमची माय करताली? हय. म्हणजे घरान करताली. तिणें म्हाका शिकयलें आणि हांव पयलीं जॉब करतालें, सो ते सोडलें. आणि मागीर हें म्हटलें आतां हें एक हांव करूं शकता म्हाज्या घरा कडल्यान बसून. कळ्ळें. सो थंयच्यान मागीर स्टार्ट जालें. आतां 5-6 वर्सां जायत येतलीं म्हाका हें स्टार्ट करून. अशें न्ही. तुमी म्हणलें हांव जॉब करतालें. कसलो जॉब? आनी तुमचें शिक्षण कितलें जालां? हांव MA जालां. पूण हांव क्रेडीट सोसायटी आसता ल्हान तितून काम केलां. आणि इवन इंदिरा गांधी ओपन युनिवर्सिटी तितून हांव क्लॅरिकल जॉबाक आशिल्लें 1-2 वर्सां. अशें सादारण 12-13 वर्सां काम केलें हांवें लग्न जावन. आणि मागीर हें स्टार्ट केलें हांवें. अशें. हय. आतां आमी तुमच्या ह्या सगळ्या खाणां कडेन सविस्तर म्हायती घेवया. म्हाका सांगात, हें सगळें करपाक सामान लागता. बरोबर. सामान लागता, मनशां लागता, वेळ लागता, घरांतल्यांचो हातभार लागता. सो हें तुमी कशें मॅनेज करता? सामान खंयच्यान हाडटा? सामान हांव आतां संवय जाल्ली आसा. पयलीं खूब म्हणजे वयर सकयल जातालें. अरे हांवें इतलें सामान घेतलें, हें नुकसान जालें, अशें जातालें. पूण मागीर हळूहळू कळत गेलें. माय सांगूं लागली, ना इतलेंच घेवंक जाय, इतलेंच हाड, त्याच्या भायर हाडलें की तुका तें नुकसान अशें म्हणून. पूण मागीर हळूहळू करतना संवय जाली आणि आतां सारकें परफेक्ट जालें म्हणटा. सामान हाडपाक वता म्हणजे तुमी बाजाराक वता काय कोण हाडून दिता तुमकां? ना, हांवच म्हाका जाय ते बऱ्या क्वॉलिटीचे पळोवन घेवन येता. दुसऱ्याक सांगण्यापेक्षा आपूण हाडलें बरें न्ही केन्नाय अशें. आनी एक आपली नदर म्हणून आसता न्ही. आणि लोकांक एक क्वॉलिटी तुजी कळली की लोक मागीर तुकाच हे दिता ऑर्डर, अशें आसा शेवटी. खातीर हांवच स्वताचें आणि तशें हाती कडेन कोणूच ना. म्हजी माय म्हाका हेल्प करता, म्हजी आई येता, ही दोगांच जाणां म्हाका हेल्प करतात. तशें भायलो कोण अशें ना म्हाज्या कडेन जाता तितलेंच हांव करता. अजून तशें खूब व्हडलें वाडोवंक ना हांवें. आतां शिवानी बाईक सांगात, खंयचीय गजाल पळय प्रमोशनाचेर आसता. तुमचें प्रमोशन कशें तरेन जाता? हांव करता. म्हणजे WhatsApp, त्याच्या उपरांत Instagram, Facebook हाजेर घालून. आणि म्हज्या खातीर म्हणून हांवें हें म्हज्या तकलेन आयलें की एक्झिबिशन सुरू करुया. त्या निमतान म्हजी एडवर्टायज जातली आणि 4 लोकांची जातली. कसलें एक्झिबिशन? म्हणजे चवथीचें एक्झिबिशन. त्या टायमार मागीर नेवऱ्यांचे ऑर्डर्स, मागीर बाकीचे सगळे खाणे जे लागता चवथीक ते करून दिता हांव. इवन चवथीच्या
दिसान जेवण लागता कोणाक ते सुद्दां हांव करून दिता जेन्ना म्हाका फावता तेन्ना. एक 5 दिसाचो गणपती सुद्दां असल्यार हांव घरान करतना तांचे करून दिता नैवेद्याची. आणि कितें आसता पळय, प्रत्येकाची रूच आसता ती एकदां पारखिली आपणी की आपल्याक एक गिन्यान कशें येता न्ही, कितले लोकांक कितले पर्यंत आवडटलें, कशें आवडटलें, आणि लोकांकय कळटा बाबा अमके कडल्यान हाडल्यार तें सारकें आसतलें. तो एक विश्वास आसता. हय, तुमकां ह्या विश्वासाचे थोडे कितें देखी बीन मेळ्ळ्या, म्हणजे लोक मुद्दम? हय, अजून म्हणजे म्हजे अशे कस्टमर आसा ते एकदां घेवन तांच्यांनी 10-15 फावटी म्हज्या कडल्यानूच व्हेल्ले आसा. आणि कोरोनान कितें जालें तेन्ना ऑर्डर्स येनाशिल्ले, मागीर तेन्ना केकाचे सुरू जाले. एक केक सहज एक करून दिलो म्हज्या चल्याच्या फ्रेंडाक, त्याने तो व्हेलो, तांकां 4 जाणांक आवडलो. अशें करून केकाच्यो इतल्यो ऑर्डर्स येवं लागल्यो की आतां हांवें 2-2.5 हजारा वयर केक केल्ले आसा. अशें केकय करतात तुमी? केक आणि बाकीचे अशें म्हणून तेन्नाच्यान स्टार्ट जालें. म्हाकाच खबर ना की म्हाका केक करूंक येता अशें जालें त्या टायमार. करता करता शिकता म्हणटात तशें न्ही. हय, शिवानी बाई, एक सांगात, हें सगळें करता आसतना पळय निवळसाण राखपाक जाय न्ही, कारण हायजीन हें सगळ्यान म्हत्वाचें. नाजाल्यार कितेंय खालें, कोणाक कितें माल पडलें जाल्यार नांवूय वाट लागता न्ही, ती तुमी कशी सांबाळटा? म्हणजे मेन म्हणजे घरान पयलीं म्हजी हे करपाची वेगळीच आसा कूड, तितूनच हांव करता म्हणजे जेवण हे. आणि त्या शिवाय तकलेक कॅप घालून, हातीक ग्लोव्ज घालून तशें हांव करता, निवळसाण राखता. ते पळोवनूच लोक चड हे म्हणजे ओके हाच्या कडले व्यवस्थितूच मेळटलें आमकां, ही एक गॅरंटी जाला आतां तांकां. त्या खातीर बरोबर. हय, आणि तुमी म्हणलें न्ही तुमी चकल्यो करता, गुलाब जामून करता, लाडू करता, प्रत्येकाक सामान वेगवेगळें लागता न्ही, मागीर ते एकठांय करतना तुमकां त्रास जायना? जाता खूब फावटी, पूण आतां म्हणजे कितें जालें, आतां म्हाका खबर जालां इतले हेका म्हाका इतलें सामान लागतलें म्हणून. आतां एक पार्ट जाला म्हणटात तशें. आनी मागीर ते दवरप खंय हाडून? ते स्टोर करून, त्या खातीर वेगवेगळे हेच केल्ले आसा हांवें, म्हणजे हे सामान हेच्या, पूण फ्रेशूच हाडटा दर फावटी, कित्याक पयलींचे यूज केल्ले वास येवं शकता, कितें जावं शकता न्ही. सो तशें हाडून फ्रेश करूनच दिता, ऑन ऑर्डरूच करून दिता न्ही, पयलीं करून दवरिना केन्नाच. तशें ऑर्डरी प्रमाणेच करप. तशें करून. आतां तुमी म्हणलें तुमी जेवणय करता, जेवणाचे ऑर्डरी घेता. कशे तरेचें जेवण करतात तुमी? म्हणजे सगळे, इवन ब्राह्मण पद्दतीचे जेवण आणि लोकांक आतां चायनीज जाय ते दोन्ही तरेचे करून दिता. इवन आतां 12व्याक थोड्यांक जेवण हाडूंक मेळना, प्रॉब्लेम आसता घरान, कोण नासता, ते सुद्दां करून दिता. म्हणजे तुमकां खबर आहा 12व्याक कशें लागता जेवण, तशें 16 हांव करून दिता मागीर तांकां तशें जेवण. हय, जाय तशें करून दिता. म्हणूनच तर तुमचें नांव जालां न्ही, आणि सगळे लोक तुमचें नांव घेता आणि मुद्दम येतात. एकदां गेल्लें गिरायक पयस येना. तुमी आमकां एक सांगात की हें सगळें करता आसतना एक आर्थीक फाटबळ लागता, तें ताचे वयल्यान तुमी कशें कितें एडजस्ट करतात, कशें मॅनेज करतात? पयलीं सुरवात केली तेन्ना घोवानूच हेल्प केली, म्हणजे हे घे पयशे इतले आनी कर तुजें स्टार्ट अशें म्हणून. पूण आतां हांवेनूच म्हजें इतलें हें करून दवरलां की ना, हे इतलें म्हाका लागतलें, सो इतले कुशीक काडून दवरप. म्हाका आतां इतले इन्वेस्ट करचें पडटलें. पयलीं कांयच कळनाशिल्लें पयल्या वर्सा, मागीर दुसऱ्या वर्सा हळूहळू कळ्ळें ना आपूण काडून दवरूंक जाय, जाल्यारूच तुका हे इन्वेस्ट करून तुका परत प्रॉफीट तितलें मेळटलें. आनी एक्झिबिशन्स करूं लागले, खूबच फायदो जावं लागलो, कित्याक 4 लोकांक कळ्ळें म्हजे प्रॉडक्ट सगळे, आनी मागीर लोक ना एक्झिबिशनां आसतले ताचे अशें जालें. त्या खातीर एक्झिबिशनाक रावल्लेच आसता लोक की ओके थंय तिचे कडेन आसतले हे प्रॉडक्ट. इवन पुरू मेताचें तशेंच जाता, सगळे पापड लोणची सगळे म्हज्या कडेन मेळटले म्हणून तांकां खबर जाल्लें आसा. बॉम्बे इवन पुणा सगळे कडेन हांवें धाडिल्लें आसा पोस्टान. हय, तुमकां पॅकिंग बीन तें सगळें? हय, सगळें हांवच करता घरान, आनी बरें व्यवस्थीत पॅक ना जाल्यार कितें जाता तांकां मागीर सारकें मेळूना अशें बी सुद्दां जाता, फुटलें असलें जाता. म्हाजी लास्ट इयराची एक तुमकां याद सांगता की हे आशिल्लो अदीक म्हयनो, ताच्या पयलींच्या वर्सा, आनी म्हाका सादारण 300 अनारसे दिवपाचे आशिल्ले. ते हांवें घरान करून व्यवस्थीत आनी धो पावस सातारा धाडपाचे आशिल्ले. सगळे स्वामीकूच हें केलें की म्हणलें हें म्हजें पावूंक जाय अशें म्हणून, पूण देवान व्यवस्थित पावयले. एक सुद्दां अनारसो नाल, ते खूप डेलिकेट न्ही अनारसे, खबर आहा बरोबर, फुटल्या शिवाय पावले, फुटलो पिठो जालो काय अर्थ ना न्ही तातून. बरोबर. सो हे तुमचे एक एक्सपिरियन्स, अनुभव कसो न्ही? खूब येता असो एक्सपिरियन्स की
अरे खूप हे जाले, लाडू सगळे हे जाले, फुटले, तेन्नाच्यान बरोबर. ना म्हणले व्यवस्थितूच पॅकिंग करून हय. जाय जाल्यारूच ते वस्तूच व्यवस्थित नाजूक न्ही. तशें म्हणजे त्या खातीर वेगळे मागीर पॅकिंग कशें करूंक मेळटलें हें सुद्दां मागीर हांवें वचून पळयलें की ना कोण कशें पॅकिंग करता, कशें व्यवस्थित धाडटा ते पळोवन पळोवन शिकून मागीर आतां जालें. हय न्ही. तुमी म्हणलें तुमी गोंया भायरूय तुमचे खाणां धाडटात म्हणून कशे तरेचे ऑर्डरी आसता, कसल्या खाणां खातीर ऑर्डर्स मोस्टली आसता? आतां पुरुमेताचे हे सगळे कोण कोण मागताच, कित्याक पुण्या मुंबयच्या लोकांक घरा करपाची हेच ना, त्या खातीर ते सगळे धाडटा. लोणचे, पापड, मागीर वडयो ह्यो कोहळ्याच्यो, ताच्या उपरांत जे फुडें तांकां स्टोर करून दवरूंक जाय ते सगळे धाडून दिता. म्हणजे हांव घालता अशें अशें आसा म्हज्या कडेन म्हणून मागीर त्या प्रमाणे ऑर्डरी येता. हय. तशें शिवानी बाई, कशें आसा पळय ह्या खाणा जेवणाच्या हातून पळयता हांव उद्योगांत खुबशें कॉम्पिटिशन आसता, कारण प्रत्येक जाण तसो रांदता न्ही आनी आपल्या टेस्टा प्रमाणे रांदता. सो तुमचो हो बिझनेस कसो कितें चलता मागीर? कॉम्पिटिशन आसा, पूण तसो म्हाका काय एक्सपिरियन्स येवना, कित्याक म्हजें खूब व्हडलें ना न्ही. घरच्या घरान हांवें म्हाका जेन्ना पॉसिबल, कित्याक तुमकां खबर आहा देवाचे घरान खूब कितें कितें चालू आसता. बरोबर. आनी मोस्टली आमच्या घरान आसतात कितें नवचंड्यो हे ते. म्हजो माव पयलीं भटपण करपी, सो तेन्ना खूब जातालें. आतां तो एक्सपायर जाल्यार मातशें कमी जाता, पूण आसतालें कितें तें सगळें सांबाळून हांव करता हे सगळें. त्या खातीर तशें कॉम्पिटिशन म्हाका केन्नाच मेळूंक ना. तसो त्रास जावना एक्झिबिशना टायमार मातशें एक दोग जाणांनी हें केलें, पूण ओके, तांकां म्हणलें हांव भायर काय करत ना, फक्त ह्या लोकांक खातीर जी गरीब आसा, तांकां जायना. थोडी अशी सुद्दां आसता, मॅडम आमकां दिवंक जावचें ना हेचे स्टॉलाचे. ओके, घाला, ह्या फावटी तुमी घाला, फुडले फावटी दिया थोडे, अशें करून सुद्दां दिल्ले आसा खूब जाणां. सो तांकांय मातशें प्रोत्साहन मेळ्ळें न्ही की आमी करूं शकता, अशें जाल्लें. हय. तुमी आमकां येदोळ म्हणलें की सांखळेन तुमी एक्झिबिशनाक घेता म्हणून. सांखळेच कित्याक? सांखळे कित्याक म्हणजे म्हाजें कम्फर्ट, म्हणजे भायर येवपा वचपाकूच तुजे पयशे सोंपतले मेन म्हणजे. आनी फूड प्रॉडक्ट असो आसा की तेचेर खूब मार्जीन मेळना. हे कपड्यांचे वगैरे कितें आहा तांकां खूब मार्जीन आसता, उरल्यारूय जाता. आनी हाजें तशें ना. सो हांवें एक हें केलें की ओके, हे इतले आसा न्ही, आपूण आपल्याक जाता तितलें करप. सो हांव थंय तितले 3 फावटी वर्सांतल्यान करता. तितून म्हाकाय फायदो उरता आनी बाकीच्या बायलांकूय तितलोच फायदो जाता. म्हणजे बरें जाता म्हजें एक्झिबिशन. म्हणजे खूब जाणां म्हणटा ना तुजें एक्झिबिशना आमी वाट पळयत आसता, अशें जाता. अशें न्ही. आतां तुमी म्हणलें बाकीच्या बायलांकूय फायदो जाता. कसले तरेचे डिफरंट स्टॉल्स आसतात? कपड्यांचे, खेळण्यांचे आसता. ताच्या उपरांत थोडी जाणां तोरणां वगैरे करतात, तसली आसता. एम्ब्रॉयडरी बीन तसली आसता. क्रोशे. हय हय तशें. मागीर खाणां थोडी लायव्ह कावंटर्स लायतात, तशी आसता. डिफरंट म्हणजे एक सारके कोणाचेच आसता त्यो मातशे कपड्यांचे एक्स्ट्रा आसता स्टॉल्स, चडशे खावपाचे आसता. हय. कितली वर्सां जालीं तुमी ही एक्झिबिशनां ऑर्गनायज करता? 5वें वर्स कंप्लीट जालें, हें आतां 6वें वर्स. अशें वर्सांतल्यान कितलीं आसता 3 फावट, म्हणजे पुरुमेताचे मे म्हयन्यान, ताच्या उपरांत दिवाळी आनी चतुर्थी. वर्सांतल्यान 3 ठरिल्लीं आसा. आनी तुमचे त्योच स्टॉल्स आसता काय कोण नवी नवी अप्रोच करता? आसता. डेलीचे आसात थोडी 10-15 स्टॉल्स दर फावटीचे आसा, पूण दर फावटी आसता नवीन स्टॉल्स. थोडी जाणां वेगवेगळे कडेन परत एक्झिबिशन आसले ह्याच्या पेक्षा मातशे व्हडले आसले की थंय वतात. तेन्ना मागीर नवीन स्टॉल्स घेता हांव, अशें करता. पूण आसता म्हणजे डेलीचे सुद्दां खूब जाणां आसा की ना आमी हांगाच घालतली अशें. पूण हाचे खातीर तुमकां मागीर पयशे काडचे पडटले न्ही. त्या स्टॉल्साचे पयशे दिवंक जाय, त्या खंयच्या हॉलाक वता थंय भाडें दिवंक जाय. तें कशें कितें मॅनेज करता तुमी? म्हणजे हांव आतां 2000 रुपीज घेता फॉर 3 days. 3 days एक्झिबिशन आसता. सो 1000 तांकां एडवान्स दी म्हणटा हांव. आनी कितें जाता, थोडी जाणां स्टॉल्स घेता आनी असो अनुभव आयल्लो आसा ह्या 1 वर्साक म्हाका की मागीर ऐन टायमार रद्द करता. मागीर म्हाका प्रॉब्लेम जाता. तो रेंट दिवच्या टायमार कितें जाता, आपले पदरचे घालचे, ते लॉस जाता. त्या खातीर म्हणलें ना आतां एडवान्स घेवप अशें म्हणून. आतां तेन्नाच्यान मागीर एडवान्स घेवन आतां वेवस्थीत चालू आसा. शिवानी बाई, गजाल बरी दिसली म्हाका हातूंतल्यान की तुमी स्वता तर स्वयंपूर्ण आसाच, तेच वांगडा तुमी दुसऱ्याकय हातभार लायता. एक 4 जाणांक आर्थीक फाटबळ मेळचें म्हणून तुमी वावुरता. कशे तरेचें एक्सपिरियन्स हें? कसो आनंद मेळटा तुमकां हातूंतल्यान? खूब
म्हणजे ती म्हणटा मागीर ना मॅडम तुमी म्हाका सांगलें म्हणून आपूण हें करपाक पावलें, ना जाल्यार आमी घरांतल्यान भायरूच सरनाशिल्लीं. हांव तांकां 1 म्हयनो आतां पुरुमेताचें असलें 1-2 म्हयने पयलीं सांगता, पुरुमेताचें फेस्त हें आसा, एक्झिबिशन आसा. तुमी पयलीं तयारी करून दवरात, म्हणजे तुमकां तेन्ना मागीर सगळें दवरूंक मेळटलें अशें म्हणून. थोड्या जाणांक हेंय खबर ना की आपूण हें करूं शकता अशें म्हणून. म्हणल्यार तुमी कितें येता तें दवरात, तुमकां एखादी कला न्ही ती मनशाची. बरोबर. तुमकां जें जमता तें करा, पूण घाला एक्झिबिशनाक स्टॉल अशें म्हणून. एक 4-5 बायलां ती आजून ती म्हणजे कांयच करनाशिल्ली घरा बसून, काय म्हणजे काय ना. तेंच्यांनी आतां तांकां खरेंच म्हणजे ती दर फावटी येता म्हाका, म्हणजे म्हाकाय बरें दिसता आसूं कोणाक तरी 4 बायलांक हांवें एक हें दिलें, एक आर्थीक मदत जाता आनी टायमपासूय जाता न्ही तातूंतल्यान. अशें म्हणटात न्ही, बेकार बसून तकली कळमेतात, कित्यान तरी ती एंगेज उरता. बरी गजाल. तुमचो हो विचार म्हाका आवडलो की बायलांक फुडें काडपाचो, आनी अशाच अस्तुऱ्यांक आमी आमच्या ह्या यशस्विनी कार्यक्रमांतल्यान प्रोत्साहन दिता. कशे तरेचे अणभव येता तुमकां ह्या एक्झिबिशनाचे, गिरायकांचे? चडशे बरेच जाता, चुकून आसतात थोडे की तुमचो रेटूच चड आसा, हेच चड आहा. तर आमी मागीर सांगता ना, जेन्ना बरी क्वॉलिटी आनी हें दिवपाचें आसता तेन्ना मातसो रेट चड. आमी जेन्ना मार्केटान गेली की विचारता लोकांक, अरे तुजो रेट खूब चड आहा अशें म्हणना न्ही. बरोबर. तुमी हांगा म्हणू नाका, तुमी घ्या, जाय तुमकां एकदां घेवन पळयात, तुमकां आवडलें की तुमी घेतलेच, इतली गॅरंटी म्हजी आसा अशें हांव तांकां सांगता. त्या खातीर बरोच एक्सपिरियन्स आयला. केन्ना येता पूण ओके, ते तितल्या पुरते आसता. धांवपळ जायना तुमची हें सगळें करतना? खूब आतां स्टार्ट जातलें म्हजें सगळें करप, मागीर तेन्ना खूब आसा ही दोगां हेल्पाक म्हणून जाता. नाल्यार एकट्यान तशें जायना, हें एकट्याचें काम न्हीच, 4 मनशां जाय. आनी बायलांक अशा सुद्दां हांवें आफयल्लें आसा की या म्हज्या हेल्प करपाक येता, हांव तुमकां पयशे दिता, ट्राय करीत आसता, तुमकां हांव 4 पयशे एक्स्ट्रा दिता, या तुमी म्हज्या वांगडा, हांव करता हें, तुमी करा येवन म्हज्या वांगडा. चालू आसा म्हजें, हांव हें तांकां फुडें काडपाचें काम चालू आसा. बरें दिसलें. आनी बरोबर, दुसरी कोण तरी काम करता आसतना तांचे कडल्यान उर्बा मेळटा न्ही, आपणाकूय उमेद येता तें करतना. आनी कशें आसा, नवें नवें केलें की मातशें बरें दिसता न्ही, प्रगतीचीच वाट आमी तशीच म्हणटा न्ही. आतां हें पळयात, खुबशे गव्हर्मेंटाचे, सरकाराचे लोन दिवपाच्यो फेसिलिटी आसा, खंयच्यान तरी आर्थीक फाटबळ लावपाच्यो स्किम्स आसा. तुमी बीन कसली स्किम्स घेतल्या? अजून तरी घेवना, हाली म्हाका कळ्ळाय की आसा म्हणून. आतां ते एक आसा मनान म्हज्या की ही येतात एक्झिबिशनाक, तांकां एक सांगपाचें, बरोबर, कोणाक तरी आफोवन की तांकां तुमी समजयात की आसा अशे हे फेसिलिटीज, तुमी जाय जाल्यार तुमचे हाडटना प्रॉडक्ट्स तुमी तो यूज करात तांचे. म्हाका अजून लागूना, पूण आसा न्ही बायलां थोडी, जायना तांकां इन्वेस्ट करपाक, ते तुमी करूं शकता अशें म्हणून आसा मनान. आतां चालू आसा अप्रोच करपाक. बरोबर. तशें आसतकच मागीर कितें जाता, मातशें आनी घटसाण कशी येता न्ही कितेंय करतना, एक मन तुजें स्थिर कशें जाता, नाजाल्यार भंय दिसता कशें जातलें, लुकसाणान गेल्यार कशें तातूंतल्यान भायर सरप. एक पयल्या वर्सा जाताय नुकसान बी, कित्याक सुरू केल्लेच आसता न्ही, तुका एकदम कळना, पूण हळूहळू येता जागेर. हय. शिवानी बाय, आतां पळया, खंयची गजाल ताका एक एक्सपायरी डेट म्हणून आसता, उरना न्ही. तुमचे हे जे प्रॉडक्ट्स आसात ते तुमी कशे तरेन तोलता ह्या एक्सपायरीच्या नदरेंतल्यान, कशें कितें पळयतात? तूप तेल आपूण वापरलेले आसता तेचे कितें चडान चड एक 3 ते 4 म्हयने, ताच्या वयर टिकू शकना, कितली खंयची हे आसूं खाणाची. हे बरोबर. थोडी आसता वर्सभर. आतां अनारशे एक असो प्रॉडक्ट आहा तो वर्सभर कांयच जायना ताका दवरल्यार सुद्दां, कित्याक तो ते करपाचो प्रोसेसूच आहा तो एक म्हयनोभर ते पीठ तयार करून मागीर करपाचें आसता, त्या खातीर ते टिकता, पूण बाकीचे हे टिकू शकना. सो त्या प्रमाणे लोकांक सांगतना आमी सांगता हे तुमी 1 म्हयनो जेम तेम 1 किंवा 1.5 म्हयन्यान सोंपयात, ताच्या फुडें वापरूं नाका अशें सांगूनच दिता आमी. तशें नाजाल्यार मागीर तुमचेंय नांव वायट आनी ती वस्तूय वायट लागता न्ही. हय. केन्ना तुमकां असो वायट अणभव आयला ह्या सगळ्या एक्झिबिशनां बीन तुमी घेतात, तातूंतल्यान बायलां कडलो प्रतिसाद किंवा बायलांक थोड्यांक लुकसाण जालें अशें केन्ना घडलां? जाता.
खूब फावटी जालां. आतां मे म्हयन्याचे एक फावट कितें जालें, इलेक्शन्स आशिल्ले आनी म्हज्यो डेट्स क्लॅश जाल्या खातीर म्हाका कळूं ना आनी एग्जिबिशन दवरलें हांवें आनी मागीर लोकूच ना, अशें जालें. आनी तेन्ना मागीर नुकसान जालें. तें म्हाका मागीर खूब वायट दिसता, अरे हांकां जावना गिरायक. म्हजें एक ओके, हांव कशें सोंपोवंक शकता. खाणाचोय अशें आहा की तुका मरण ना, त्या खातीर तें कशें सोंपता. मागीर तो एक त्या वर्सा म्हाका खूब हें जालें. पूण ना, मागीर तेन्नाच्यान ठरयलें ना की आपूण डेट्स अश्यो पळोवप की तांकांय हें. आतां ह्या फावटी म्हणूनच हांवें चवथ आसा आनी ताका 2 दीस पयलीं एग्जिबिशन धरलां, नाजाल्यार पयलीं 8 दीस पयलीं धरताले अशें म्हणून. आतां ओके, आतां कांय प्रॉब्लेम. तुमी म्हणलें तुमी पयलीं नोकरी करताली, मागीर तुमकां हातूंतूच रुची आयली, गोडी आयली. दोनूय जेन्ना आमी कंपेर करता न्ही, तेन्ना तुमी कशें पळयता तांचे कडेन? घरांतल्यान भायर वचून काम करप, पगार घेवप आनी आपणी स्वता करप, ह्या गजालीन तुमी कशें डिफरन्शिएट करता? म्हणजे जेन्ना जॉब करताले तेन्ना म्हयन्याक पगार येतालो. हेचें अशें ना, हांवें काम केलें की म्हाका सोमते हातीन पयशे मेळटा, अशें जाता. तो एक आनंद वेगळो न्ही. आनी कित्याक आपूण आपल्या पांयार आसा उबे, दर फावटी सोंपलें की घोवा कडेन मागचें पडना. बरोबर. हो एक वेगळो आनंद आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता की बायलांनी करूंक जाय, आपल्या पांयारूच उबे आसूंक जाय. घरान रावन कोण काय दिवचो ना. बरोबर. घोवा कडेच मागचें पडटलें शेवटाक, ताच्या पेक्षा बरें. आनी आतां म्हारगाय बीन पळोवपाक गेली जाल्यार आमी एक आर्थीक हातभार दोगांयनी लायलो जाल्यार संवसारूय बरे भशेन फुडें वता न्ही. शिवानी बाय, तुमी मुद्दम हांगा आयल्यो आनी आमच्या सगळ्या अस्तुऱ्यांक तुमी एक प्रेरणादायी अशी वाट दाखयली. ते खातीर तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं. तेच वांगडा हांव मागता की तुमी जें कितें येवजिलां तुमचें काम धंद्याचें, उद्योगाचें, तातूंत तुमकां सदांच यश प्राप्ती जावं. धन्यवाद.